बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता तुजो मोग वळखून आर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा तुजो मोग वळखून आर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा देवाच्या पुता वंदन तुका मारेच्या भुरग्या आमच्या बाबा तुजो मोग वळखून उतो दिता काळजांत हांव तुजो फाटलाव करता तुजो मोग वळखून उतो दिता काळजांत हांव तुजो फाटलाव करता मोगाच्या आत्म्या वंदन तुका बापाच्या देण्या तुलो पावण्या तुजो मोग वळखून तुका पळयता आखें सैम तुका उक्तें करता तुजो मोग वळखून तुका पळयता आखें सैम तुका उक्तें करता बाबा भयणीनो नोमा तुमकां आत्म्याचे कृपेन बापा मुखार जेजूच्या नांवान जमलोल्याची इश्टागत आमची वाडोवं सोदी जेजूच्या नांवान जमल्याची इश्टागत आमची वाडोवं सोदी. बापाच्या एकल्याच पुता सर्गींच्या राया बलिश्ट राजा आमचे मुखार आसा. ह्या दुनिया देवाक आमी दिनवासता आर्गां दिता. आमचे मुखार तूं आसाय, तुजें आसणें तूं आमकां दिताय. तुजे मुखार आमी आयल्या ह्या वेळार किरीत भाशेन आमचो नमस्कार तुका करूंक आमी आवडयतना पयले सुवातेर तुका आमी आमचे नमस्काराचे मागणें करता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या दिसांनी आमी बागयोन जुजे वाजाचे दोबाजीक परबेची तयारी करीत आयल्या आनीक आयज तयारेचो निमाणो दीस. आयज आमी सांजेच्या प्रार्थनान वांटो घेवंक साक्रामेंतान रावलेल्या आमच्या मोगाच्या जेजू सांगाता वेळ सारूंक जमा जाल्या. आमचो विशय बागलन जुजे वाजा भाशेन वेगवेगळ्या गुलामपणाक सांपडलेल्यांक नवा बोरवांसो दितली उजवाडाची कीट जावया. हीच चिंतनां आनी कल्पना मनान दवरून आमचे मोदें उंड्या रुपान आजीर आसलेल्या आमच्या मोगाच्या जेजूक आमची मान खोल बागावन नमस्कार करुया. बापाच्या एकल्याच पुता सोर्गीच्या बोलीस रासा सोर्गार्थान देवून आयलाय संवसारात माटो घालाय. नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता. वाटसुऱ्या सोर्गा रस्त्या भुकेचे सोंपले सुस्कार उंड्याचे घेतले रुपणे जालूय तूं जेवण आमचे. नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता. नमस्कार तुका आमी करता सोम्या. आमचो मोग दिवंक आमी आयल्या आनी आमचो मोग दितना तूं खरेंच आमचो दोनी आमचो सोमी. तुजे मुखार आमी आसा. तुजो अणभव आमी दिसपटी घेता. दर दिसाक मिसाचे भेटेन दर दिसाक आमच्याच जिविताच्या अणभवांत आमकां सोम्या तूं पावताय. आमी दर दिसाक तुका उडकून घेवंक दर दिसाक तुजें आसणें आमी भोगूंक पाव तूं आमकां पावताय. पयलीं आमी बागलत जुजे वाजाच्या जिविताचेर आनी घडण्याचेर नियाळ करतले. A friend of the slaves. Every morning, Joseph Vaz would conduct adult baptisms, if needed, of those who had grown up without the sacrament, hear confessions, and preach, regularize marriages celebrated without a priest, offer Mass, administer Holy Communion and the other sacraments to those who approached him or asked for them, and in the end send the people away in peace. Then he would give himself to more fervent prayer. In the evenings, he would visit the sick of the village, wash and squeeze their wounds with his own hands and bandage them. He also spent a lot from what he got from the faithful to ransom those children who had been sold into slavery by their parents to the non-Christians. He thus ransomed a good number of children, men and women, from the slavery of the body as well as of the soul. He found that poverty had led many Christians into slavery, and he could not bear to pass on leaving them in bondage. His sacerdotal ministrations, too, kept pace with his major's bounty. I would like to help some of those who wish to amend themselves, but who experience difficulties because they are slaves or quasi-slaves of the pagans, Father Joseph said. Pratigan Poile, page number 438. Devacha somes bhagivantano sorves porak vakarna sorves poracha sevokano vakarnikura sorves poracha navachi stuti kura atani sodaka Sorves porache naochisa uditi tanostum te purya Sorves porache naochisa Soglia rastravui sorves por Morbavui tachi moima Sorves poramcha deva sove konasa आपल्या उसुद्रीत तो चुडून बसला उस्तान उडू घालून तो पळयता स्वर्ग आनी प्रितुमेची नदर मारता कालत्यांक तो धुडींतलो उबारता दुर्बोड्यांक शेणांतलो वयर काडटा कुरा बरोबर ताका जागो दिता आपल्या पुजेच्या कुरा मदें ताका बसयता वास्ते बायलेक भुरग्यां बायलांची आवय करून आपल्या घरांत दादोशी करता मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. देवाच्या सोमेस भागिवंतानो सर्वेस पोराक वाखाणा. The Baker. Father Joseph Vaz was a Pontius of disguise. The color of his skin was just like that of a laborer. One day he would dress like a lady. The second day he would be in a suit or dress as a slave of a proprietor. The third day the Christians would meet him for Mass in a porter's dress. Some days, particularly to enter the land of the persecutors, he asked the Christians to provide him with a baker's basket. bought bread from the baker, and he found a stick for support and entered the enemy territory. The Dutch were on the lookout for this man who had evaded them for many years. But Joseph Vaz went on selling the bread in the basket. He knew the points of each catechist and leader that would take the communion hidden in each bread to the hidden catacombs of Ceylon. Once the catechist would approach him with the excuse of buying bread, he would inquire about the state of affairs in the Catholic community and gather information about the latest developments in the area. The leaders and the catechist finally bought the bread. This would also be a daily routine of the mission before the very eyes of the Dutch soldiers, who knew not who was the baker of Christ who distributed the bread of life. He had this solicitude to accomplish the will of God. The policy of repression failed to prevent the Roman Catholics from growing stronger. दुसरें प्रतिगान आमी म्हणटले. जांकां नितीची तान भूक लागल्या खोरेंच बागी, खोरेंच तादोशी ती जातली, खोरेंच जातली. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, जिवा सोसूर सर्वेस्पराची वाखाणी करतलो. सगली म्हजे जिणेन म्हज्या देवाक गितां गायतलो. राजकार प्याराचेर विस्वास दवरूं नाका, असोक सैमाच्या मनशांचेर पातयेवन रावूं नाका. तुका सोडूंक ताका तांक ना, प्राण सोडलो म्हणटूच तो बाबडो दुडींतलो आयल्लो दुडींत परतून वेता. त्याच वेळार सगल्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकटून गेल्यो. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दर्या आनी दर्यान आसा तें सगळें. सर्वेस्पर सदांच कोऱ्या उतराचो दुमाळो भोगतल्या खातीर तो नीत करता, भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांगड्यो सर्वेस्पर तोडून उडयता. सर्वेस्पर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा, बागवलोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर आपुरबाय करता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोनाचो पिणकेचे पिणकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर आसवो चलयता सासनाच्या सासना. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. जांकां नितीस्थान भूक लागल्या खोरेंच बागी, खोरेंच तादोशी ती जातली, खोरेंच जातली. Knock on Joseph Vaz's head. Father Joseph Vaz had come to a Catholic home to celebrate the marriage of the daughter of the house during those days of intense persecution by the Calvinists. Suddenly, there was a loud knock at the door and soldiers barged in, asking if he was there. Father Joseph Vaz happened to be in that very room, dressed in a lungi, in the native style. Their hearts started pounding. What could be done? The priest was to be arrested. He carried a great price on his head. The marriage would end in a disaster. The wedding home stood dumbfounded. The bride and the bridegroom looked at each other in shock. The eyes of the soldiers roved the wedding hall, looking for their prize. The bride-to-be had the presence of mind to pretend that he was their servant, and in order to save him from arrest, she gave him a hard knock on the head and bid him sternly to go out about his work and not waste his time. The soldiers left, and later, after the marriage ceremony at the wedding feast, Father Joseph Vaz turned to the bridal couple to congratulate them and compliment them on their many good qualities and accomplishments. Then, rubbing the sore spot on his head, he gave a rueful smile and said to the bridegroom, "Your bride can certainly give hard knocks, but this one has saved my life." And for the first time that day, the bride blushed. Father Joseph Vaz was ready to suffer any humiliation for the sake of the kingdom of God. Never stray from the narrow path of salvation, Father Joseph Vaz. प्रतिगान तिसरे. आपणा मुखार पवित्र खोतावे आनी मोगान बोल्लोली जावं देवान आमकां विचून काडल्या, देखून ताका सासनाक वाखाणुया. गायन करूया गिताचो F8, page number 89. बापाश मोहिमे पोरगोट कोरा, बापाश मोहिमे पोरगोट कोरा, जेसु सोमी, जेसु सोमी. देवाचे सोय कोरेस्ताचे, तोरी देवा व्हडवीक दवर, जेजून बळाय दाखयली ना. आपणाक निगूत खाली करूं चाकराचें रूप ताणें घेतलें, मनशा वरी चाकोर जालो. ल्हानविकाल तो पाळोक जालो, पुरसार मोरो पर्यान लेग, जेजूक ल्हानवीक काल तो जालो. देखून स्वर्गार ताका उखलून सगल्या नांवां परस व्हरलें, व्हड नांव ताका बापान दिलें. स्वर्गार सगळ्यो रोसना दिमी मोडटात नोमान करता बापाक मोयमा वैभव सगळ्यो जिबो परगट करता जेजू सोमी जेजू सोमी बापाच मोयमे परगट करा बापाच मोयमे परगट करा जेजू सोमी जेजू सोमी. आपणा मुखार पवीत कोतावेन आनी मोगान बोल्लो जावं देवान आमकां वेंचून काडल्या देखून ताका वाखाणुया. देव पदवीदार देव दर दिसाक आमचें जिवीत आपल्या उतरांतल्यान शिमता. आपलें उतर दर दिसाक आमकां दिता. ह्या वेळार देवाचें उतर आमी नियाळुया, देवाचें उतर आमी आयकुया. मार्कू प्रमाणे आमी देवाचें उतर आयकुया. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोब आनी जुवांवा सांगाती तो सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुणार पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामर्श करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसलेल्यांक ताचे सोरशीं हाडली. ताच्या दारार नोंगरभर लोक जमा जमून खेट जाली आनी जिनसां भाशेचो खूब बोळीकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो ते जाणा आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. दुसरे सकाळीं अजून काळोख आसतना उठून तो भायर सरलो आनी एके एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदूंक गेले आनी तो मेळटोच तांणी ताका म्हणलें, सगलो लोक तुका सोदता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोंगरांनी वचुया, थंयसरूय हांवें शिकोवन दिवंक जाय, कित्याक हेच पासत हांव आयलां. आनी आख्खे गालिलियांत भोंवोन तो तांच्या देवस्थानांनी उपदेश दितालो आनी देंवचारांक धांवडायतालो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमी जाबाब कसो गीत गायतले हांव Q6 page number 168. बापा मोच्या प्रीतीच्या केदो तुजो मायमो पापयांक सोडून पातकांतली पुताक धाडलय संवसारी. बापा मोच्या प्रीतीच्या केदी तुजी कोनवाडाय सुटका दिवच्या गोलामा पुता कुसार किडायलो. बापा मोच्या प्रीतीच्या केदी तुजी करुणा आमकां घेवच्या तुजकासा विदले काळीज पुताचे. बापा मोच्या प्रीतीच्या केदी तुजी पोरामो जेवण वाटाय सर्गीचे मासर रगत जेजूचे. बापा मोच्या प्रीतीच्या केदे तुझे उदारपण आमचे देणी वारयता तुझ्या पवित्र आत्म्याची. आमचो गोंयचो पूत हाची परब फाल्यांच्या दिसाक आमी समरमता. बोरवशाची यात्रेकरां उत्सवाचो विशय आमी घेतला. बाग्योन जुझे वाज बोरवशाचो मनीस खरेंच एक यात्रेकार कसो आंगातान केंद्रा तो गेलो. यात्राची उदीक ताका आपल्या जिवितांत गवायकी ताणें दिली. यात्रा करता आसतना जेजूक सांगाता घेवन तो गेलो. यात्रा ही आपली करता आसतना लोकां मदें भरवंसो ताणें दिलो. आपल्या कोरन्यांनी आपल्या शिकोवपान आपल्या वावरान भरोशाचो मनीस तो जालो. आनी हेंच आमकां जेजू शिकयता, वचात सगल्या संवसाराक म्हजे शीस तुमी करात, म्हज्यो आज्ञा तांकां दियात आनी तांकां पवित्र स्नान दियात. भरवंसो सोमी आमकां दिता. संवसार सोरोपुर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा. हो भरोसो घेवन बागेवन सुजे आपल्या जिवितान आमच्या ह्या इंदियेच्या वाठारांनी भोंवलो. इंदियेच्या वाठारांनी भोव करून उत्तर कन्नडा ह्या सगल्या वाठारांनी भोंवून तो तामिळनाडू हांगासर वचून सिलोवांक पावलो. जिवितांत मनशांक निराशी जाल्ल्यांक पिडेवंतांक भरवंसो ताणें दिलो. कोड फुटलेल्यांक गाये धुवन तांकां जिवीत उदीक ताणें ल्हव केलें. भुकेन आसलेल्या समाजान भायर आयलोल्या जेजूची खबर नासलेल्या जेजूचो गवाय तो जालो. जिवितांत आमी निराशी जाता तेन्ना, संकश्टाक सांपडटा तेन्ना, वायटाक आमी पडटा तेन्ना, वायट आमचेर येता तेन्ना, पिडा आमचेर येता तेन्ना बागयून सुसेवासान भरवंशाचो फोलीर कसो उबो रावलो. आज हो बागयून आमकां हीच देख दिता. जेजूचे गवाय आमी जावंक, भरवंशाचे गवाय, भरवंशा आमची यात्रा आमी चलोवंक, आमी यात्रेकारा कशी दुसऱ्यांक गवाय जावं, यात्रेकारा कशी कोरन्यांनी गवायकी आमी दिवं, यात्रेकारा कशी आमी देख जावं. भाग्यवंता जुजे वाजाची देख आमी घेवया. ताच्या जिविता आसलेल्या गोडितांचे आमकां एक स्फूर्ती, ताचे कडसून प्रेरणा घेवन सोमया तुवें शिकयलेली वाट आमी चलूं संवसार सोंपो पर्यंत तूं आमचे सांगाता आसाय म्हूण भरवंसो आमी धरून आमकां कृपा दी. आमचे सगळें केल्ल्या बरेपणाचो आमी किरीत भाशेन ह्या वेळार उगडास करून आमची किरीत मागणी आमी ह्या वेळार देवा मुखार आतां आमी दवरुया. मोगाला जेजू, आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवास दिता. ह्या वेळार तुवें म्हाका तुज्या पांया सोशी हाडल्या पासत तुवें म्हाका जायत्या देण्यांनी बोल्लाय, ती हांवें बऱ्या वावरांत वेव्हारांत घालून तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर आनी तुजो देवीक उजवाड आमकां जण एकल्याक फावो कर. सदांच तूं जेजू आमच्या सांगाता आसताय आनी आपल्या मोगान आमकां बोरताय म्हूण तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विजय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विजय. मोगाडो जेजू, आमच्या गांवांत जायतीं तरणाटीं चेडवां आनी चेडे आसात. आर्गां तुका हे देण्या पासत आमच्या भुरग्यांक तुजी बुद्धी दी आनीक कृपा दी. तांकां सारको आसा तो रस्तो घेवपाक आनीक वडील आनी आवय बापूय सांगतात तें आयकूंक. आर्गां तुका दोनया हे सगल्या वेळा पासत भेटयता तुका आमगेलीं भुरगीं आनी तुज्या पांयां सोशी दवरता. देवा दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विजय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विजय. ह्या उत्सवीक वर्सान आमच्या जिवितांतल्यान जेजून शिकयलेल्या तत्वां परवणे चलून दुसऱ्यांक नमुने जावंक फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां आनी दिनवास दिता. देवा दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विजय देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय. आर्गां आनी दिनवास बापा तुका आमच्या सगल्या परदेसांत काम करतल्या भावा भयणां पासत जायते कोश दूख ती भोगतात. आपलो वावर करतना आपलो कुटुंब सुखी दवरूंक आपले सगले कोश दूख ती तुका भेटयता जेजू. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घालून तांचो बावाड तुजेर थीर गोट कर आनी तुज्या आसण्या वरवीं ती सदांकाल सुखी आसूंक तांकां सगल्या वायटांतली आनी आडखळींतली राख आनी सांबाळ. ही मागणी तांच्या पासत उबारतना मोगला जेजू तुका वाखाणटा आनी आर्गां दिता. देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय. जायतीं आमची बाबा भयणी एक्टिविस्ट आमचें गोंय सांबाळूंक वावुरतात. आपलो जीव रिस्कार ते घालतात. आमकां आमच्या गोंयचो खूब मोग. हें बरे भाशेन सांबाळूंक तूं आमकां सगल्यांक अदीक करून आमच्या एक्टिविस्टांक बरे भाशेन राख आनी बरें तें मार्गदर्शन तूं तांकां दिताय म्हूण तुका आर्गां आनी दिनवास दिता बापा. देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय. आमची गांवची तशींच आमच्या वाड्यांतलीं जायतीं भाव भयणां पिडेंत कश्टवतात आनी जायते कोश दूख तीं भोगतात. तीं आपल्या पासत आमकां मागोंक लायतात. ह्या वेळार मोगला जेजू तांकां तुज्या हातांत घालता. तांकां पवित्र आत्म्याची आनी कुडीची पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता आनी तांची मोगान सेवा करतल्या तांच्या गोडशांक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी कुरपेन बोर म्हूण मागता. देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय. जिना पेंटा फोंडें ह्या वावुरतल्या समुदायाची वांगडी एक फामेल कोशी ह्या वेळार तुज्या सांगाता मागणें सारूंक आमकां फावो केल्ल्या पासत मोगला जेजू तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता. आमच्या वाड्यांत तशें फिरगोजेंत मोगान वावर फुडें व्हरूंक आनी बरें तें शिपडावंक तूंच मोगला जेजू आमच्या सांगाता आसतलोय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता. देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय देवा दिनवास देवा आर्गां जेजू सोगी आमकां विजय. ह्या वेळार आमची कांय मागणी आतां बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाचें आसणें सदांकाल भोगूंक आनी आमच्या कुटुंबांनी मोग, सोंसणीकाय, बोगसणें, मोयपास, एकामेकाक वेळ दिवप आनी पवित्राय वसूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बागेवन जुजे वाजाची नोवेनां आनी परब शांतपणीन जाल्ल्या पासत त्या जाग्याचो तोंटो आनी मुद्दो बरे भाशेन सुटावो जाल्यार बरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगल्या पिडेवंतांक आदार दितली आमची भाव भयणां, भोव करून दोतोर, नर्सी आनी हेर गरजी जीं तांचो सांबाळ करतात तांणी सेवे चाकरेच्या मनान हो वावर करूंक तांकां कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या भुरग्यांनी देवाचो ताळो आयकून देव आपोवणे उदार मनान आनी काळजान स्विकारूंक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी जण एकल्यान आपल्या जिवितांतल्यान जेजून शिकयलेल्या तत्वां प्रमाणें चलूंक, दुसऱ्यांक नमुने जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जिविताची संस्कृताये आड प्रचार करतल्यांक गुलामपणांतली सोडूंक आमी वावरूंक, आमकां देवाचें बळ फावो जावंक बागयोन जुजे वाजाचे विनवणेन देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. Page number 441. एका भक्ता खातीर सगळीं बरोबर. घोडपार आपलें घर बांदून काडला तसल्या शाण्या मनशा सारको हो. गायन करतल्या W16. मोजोत मोसोर्वेस्पोरा वाकंठा मोशा तारका देवा सोवे मुरगोटा. मोजोत मोसोर्वेस्पोरा वाकंठा मोशा तारका देवा सोवे मुरगोटा. ताणें ल्हान विकचा कोनीचे दीस घाली सगल्यो पिंडका म्हाका पागी मुट्टल्यो. सोरपोलिसान म्हाका केली अजापा कवितोची सदां ओची ताचें नांव. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिळके पिळके काकलो तोया दाखयता आपलो बलिश्ट तूं बारो सर्वेस्पो काळजान मनान गुरदुतल्या धांवडायता पदवीदारांक सुद्रा वयले शेवटिता ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी देसाक जाल्या खाली पोरू परतिता उगडास दवरून आपल्या दोया मोगाचो इस्रायलाक आपल्या जागराक बाळगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुताक दिलें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा मा बापाक आनी पुता आनी आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ मोहिमा बापाक आनी पुता आनी आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ मोजोत सर्वेस्पोरा वागाटा मोज्या तारखा मोजोत मो सर्वेस्पोरा वागाटा मोज्या तारखा देवा सोबे मुरगोटा. घोडपार आपलें गोर बांदून काडला तसल्या शाण्या मनशा सारको हो. शेवटाचो आशिर्वाद घेवं ह्या वेळार आमी दिमी घालुया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेतना आमी सगळीं बोरवाशाची यात्रेकारां कशी भाग्योन सुसेबा भाशेन संवसार सोरोपुर्यान तो संवसार सोपोपुर्यान जेजू आमच्या सांगाताक आसा हेंच विस्वासा हेंच मनान धरून आमी गायन करतले हांव संवसार सोंपोपुर्यान. गिताचो आंक F20 page number 95. संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव आसा संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा ताच्या बोळान सुकतीन देसा देसान सगल्या म्हजे गवाय जाया संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव आसा संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव आसा आखे पृथ्वेर वचात म्हजी बरी खबर सगळ्या मनशांक सांगात म्हजे सिसांव कुडात तुका आज्ञा दिल्या तितल्यो पाळूंक लाया संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव आसा संवसार सोंपोपुर्या तुमचे सांगाती हांव सदय जावं देव, सुदैव जावं देव, सदय जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सुदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदय जावं जेजूचें नांव, सुदैव जावं जेजूचें नांव, सदय जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सुदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र, सदय जावं जेजूचें भोव मोडीक रगत, सदय जावं जेजूचें भोव उमळीक रगत, सदय जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदय जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान, सदय जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदय जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदय जावं देवाची माय भोव भागेवन तांकवार मारी, सदय जावं देवाची माय भोव भागेवन तांकवार, सदय जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर सोंबो, सदय जावं मारयेचो भोव पवित्र आनी कोताबीन गोर सोंबो, सदय जावं मारयेचें अनंतवन कुडयोत्म्या सयत सर्गावरण, सदय जावं मारयेचें अनंतवन कुडयोत्म्या सयत सर्गावरण, सदय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदय जावं भाग्योन सुसे मारयेचो भोव निर्मोळ पोती, सदय जावं भाग्योन सुसे मारयेचो भोव निर्मोळ पोती, सदय जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतां तांय, सदय जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतां तांय. गीत करुया you 35. आमी तिसरो श्लोक गायतले. You 35. माणकुल्या गोंयांत जल्मा आयलोय, कोतकोतीत क्रिस्ती गोरान वाडोय, गिन्यानान हुशार काळजान उदार विस्वाशी काल तो यादीक जालोय. जुसे वाजा आमच्या बाबा, तुजे पासत आर्गां मोहिमा, बापान जेजू पवित्र आत्म्या आर्गां मोहिमा सासना सासना. जुसे वाजा आमच्या बाबा, तुजे पासत आर्गां मोहिमा, बापान जेजू पवित्र आत्म्या